मोगाचे बाबा भयणीनो, तुम्ही माद्री राणी मरियेची खबर ऐकल्या आसतली. ती फ्रांसिस्कन क्लॅरी संस्थेची एक माद्री. फेब्रुवारीचे 25 तारखे 1995 वर्सा ती रोगशासी जाली. कित्याक जायत कोणेच तिचो जीव घेतलो. ती उद्यमनगर ह्या आदिवासी लोकां खातीर झगडटाली. आदिवासी गोरी म्हणटकच ते जायते लोन घेताले. कोणाचे ते मनी लँडर्स आहात, भाटकार आहात, ताचे ते लोन घेताले आनी एके भाशेन आपली पोट भरताले. आनी जायते फाटी अशें घडटालें की तें पीक बरें नासतालें आनी तें लोन परतून फारीक करून ताका शकनासलें. हे भाटकार आनी मनी लँडर्स ह्या आदिवासी लोकांक खूब त्रास दिताले. हे वेळार सिस्टरीन तांकां एक गव्हर्मेंटाच्यो स्कीम आहात गरिबांक शेतकाऱ्यांक ती दाखयल्यो आनी लोन जे बँकान दिता ते वापरूंक सांगलें. आदिवासी लोकांन हे स्कीम वापरले आनी ह्या मनी लँडराचे धंदो बंद जालो. देखून कोण एकल्यान एका मनशाक पयशे दिवन हे माद्रीचो जीव घेतलो. ती रोखठोक साक्षी जाली. तितलेंच न्हय, पुलिसान त्या मनशाक धरलो. कोर्टान ताका मरणाचें फर्मान दिलें. पूण ही खबर आयकून मारियेची कुटुंब दुखी जालो. कोयरीर वचून त्या मनशाक तेणें बॉक्सनान दिल्लें. तेच्या हाताक एक राखी बांदली आनी हें पळोवन तो मनीसाचें जिवीत बदल्लें. आनी मागीर कोर्टान वचून त्या मनशाक सोडूंक ह्या कुटुंबान मागणें केलें आनी मागीर त्या मनशाक सुटका मेवली. बाबा भयणीनो, हो कुटुंब आमकां दाखयता की जर आमी दुखाक बोगशिल्यार आमच्या जिवितांत शांती येता, आमचें जिवीत बदलूंक येता. ही खबर आयकल्या आमी पयले वाचपाक आमी आयकलां सालूची आनी डेविडाची खबर. सालू पातशा जिवो आसतनाच सोरेस्परान दुश्याक थोडण्याटेक पातशें केलो दाविदाक. आनी ही खबर आयकून सालू रागलो आनी ताचो जीव करून तयार जालो. मागीर कितें घडलां तुमी ह्या पयले वाचपान आयकलां की दावीद सालू बोगशिता, तो ताचो जीव घेयना आनी हें पळोवन सालू आपलें जिवीत बदलता. तिसऱ्या वाचपान आमी एक नवें धर्म नवी शिक्षण आयकलां. नवी कित्याक हाडले काल्यार अशें धर्म आसलें, कोणाचो दोळो काडल्यार दुसऱ्याचो दोळो काड, कोणाचो थापट मारल्यार दुसरो थापट मार, अशे भाशेन टीट फॉर टॅट आसलें. जेजू कितें म्हणटा, कोणें दुस्मानांक बोगसात, तांचे फसत मागात, तांचे बसत बरेपण करात, राग दवरी नाकात, द्वेश दवरी नाकात, पूण बोगशात, मागणी करात. आनी अशें केल्यार तुमचें जिवीत बदलतलें. हें नवें धर्म आसलें, एकदम खोटीन, पूण जेजून आमकां हो रस्तो दाखयला. खुर्सार आसतना जेजून म्हणलें, बाप्पा तांकां भोगोस, कित्याक ते कोत्तात ते नकलो. भागवंत इस्तेवन अशेंच केलें, मरच्या आदीं जुदेवांक बोगशिले. बाब भयणीनो, हें नवें धर्म जिवीत सारूंक एकदम खोटीन, कित्याक आमचो स्वभाव वेगळोच. कोणा आमकां कितें म्हणल्यार आमी ताका परत म्हणटा, कोणाक रागान म्हणल्यार ताका परत राग दाखयता. पळय, नवें धर्म आमी हे प्रमाणे जिवीत सारल्यार आमकां दिसता येता की आमच्या जिवितांत खूब खूब शांती येतली. आनी आमी कित्याक पासत राग दवरतात, कित्याक जाता झगडी, खूब कारणां आसतात. भाटान लागोन, शिमे लागोन, उदका लागोन, रस्त्या लागोन खूब आसात. मागीर आमी ते कोर्टान वता. जेन्ना एक केस कोर्टान आसता, आमच्या मनाक केन्नाच शांती आसची ना. तो शांती खातीर जेजू म्हणटा, दुस्मानांत बोगशात, तांचे पासत मागात, आनी तुमकां ताचे कुटुंबांत सोयरेदाऱ्यां इश्टा इश्टी मदें शांती येतली. तशीच कृपा देवान आमकां दिवंक आज आमी मिसा भेटेंत देवा लागीं मागुया.